पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. प्रितीच्या भयणी भावांनो, सगल्यांक तुमकां हो पवित्र वेळ जेजू सांगाताक मागण्यांत सारूंक येवकार दिता. आयचो आमचो विशय जावन आसा ताची मजुरी तांकां मेळनासतना उरची ना. माकाचें शुभ वर्तमान आवेसवड 9:41 अशें सांगता. तांची मजुरी तांकां मेळनासतना उरची ना. जेजूक आमच्या मदें येवकार दिवंक आनी आमी सगलीं जेजू सवें मागण्यांत एक आसूंक सुरवातेकूच आमी गीत गावया. D2. मोगाच्या भयणी भावांनो, हो जावन आसा खेरीत
मागण्यांचो पवित्र वेळ. उंड्या रुपान हे पवित्र होस्तीन जिवो जेजू आमचे मुखार हाजीर आसा. आमी जेजू सोवें सोगलीं एक. जेजू सोवें पवित्र आत्म्यान बरोवन ताची देणी आमच्या जिवितांत नियाळून ताचे सारकेलीं जावंक आमी सोगलीं एक. हे वर्तें भाग आमकां फावो जाल्ल्या पासत आमी सोगलीं ह्या वेळार खालतीकायेन मान बागोवन जेजूक नमस्कार करुया. सोगलीं आमी बसूया. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता सुदोळ हातान जीं दुबळ्याक वाडटात तांचें बरेपण तोगता सदांकाल. मुणगे दुसऱ्या उतरांनी जीं दुसऱ्यांचें चिंततात आनी जाता तो आदार दितात तांकां ताची मजुरी मेळनासतना उरना. माकाचें शुभ वर्तमान आवेसवोर 9:41 सांगता. तर ह्या वेळार देवाचें उतर आनिकूय आमकां कितें सांगता तें आयकूंक आमी आमचें मन आनी काळीज तयार करुया. सोगलीं आमी उबी रावया. लुकाचे शुभ वर्तमान आवेसवोर 12:16-21. मागीर ताणें तांकां एक वोपार सांगली. एक ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताच्या शेता बाटाक खूब पीक जाल्लें. तेन्ना तो आपलेच भितर चिंतूंक लागलो, म्हजो पीक पाडो भरून दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना. हांवें कितें करचें? आनी तेन्ना ताणें म्हणलें, अशें करतलो, म्हजे कोडे मोडून ताचेकूय व्हडले बांदतलो आनी म्हाका पिकलां तितलें आनी म्हजी ग्रेसकाय तातूंत भरून दवरतलो. मागीर म्हज्या जिवाक अशें म्हणटलो, जिवा म्हज्या, सोबार वर्सांक पुरोसो खूब माल तुजे आदीन आसा.
विसो घे, खा पी आनी मौज मार. पूण देवान ताका म्हणलें, पिश्या, आयज राती तुजो आत्मो परत मागचो आसा. म्हणटोच तुवें तयार करून दवरलाय तें कोणाक? आपणाक थेवे एकठांय करता, पूण देवा मुखार ग्रेस जावंक ना ताची गोत ही. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. हें आयकल्लें देवाचें उतर मोतीन धरून आमी एक ल्हानसो नियाळ करुया. एक पावट एक वस्तोरी एका आपसेवेच्या व्हडल्या पसऱ्यांत म्हणजे सुपर मार्केटांत वस्तू विकत्यो घेवंक गेली. दुडू फारीक करच्या वेळार तिचे लागीं फावो सारके दुडू नात म्हूण तिका कळून आयलें. हाका लागून दुडू घेतल्यान थोड्यो वस्तू परत दवरूंक तिका फर्मायलें. हें करूंक वेतना तिचे फाटल्यान उबो आशिल्ल्या एका दादल्यान तिका पळयली आनी उरलोले दुडू आपूण फारीक करता म्हूण तिका सुचयलें. ते वस्तोरेन ताका अशें म्हणलें, तूं म्हजें सवें इतलें बरेंपण दाखयताय तें कशें? तेन्ना त्या दादल्यान जाप दिवन म्हणलें, म्हजी आवय हॉस्पिटलांत कांकराचे पिडेक लागून कश्टवता. तिका फुलांची खूब आवड, देखून हांव तिका 2 दिसा फुलांचो तुरो तिच्या हातांत घालो तेन्ना तिणें म्हाका अशें म्हणलें, कित्याक तूं इतलो दुडू म्हजे पासत खर्चिताय? म्हाका फुलांची आवड खरी, पूण म्हजें चिंतचे परस कोणाच्या गरजेवंतांचें चिंत. जे दुडू तूं फुलांक खर्चिताय ते गरजेवंतांक दी, तांकां मजत कर. आवयन दिल्ली बुद्द चालीक लावून हांव हें दान तुका करतां. पिडेन कश्टवतले आवयन आपलें चिंतलें ना, गरजेवंतांचें चिंतलें आनी आपल्या पुताकूय तेंच करूंक शिकयलें.
जेजूनय ह्या संवसारांत येवन आपल्या जिविता वरवीं आमकां दुसऱ्या पासत जायतें बरें करूंक शिकयलां. आपूण आपणाक आनी देव सोमेस्तांक ही म्हणणी आमी सोबार पावटी आयकल्या. आपलें चिंततल्याक आनी आपसुवातान जियेतल्याक आमी ही म्हणणी वापुट्टाव. अशें केलें जाल्यार आमकां आमची मजुरी देवा मुखार मेळटली काय? आमी निकतीच आयकोल्ली घडणी आपसुवातांतल्यान मेकळेपण मेळोवन आमची मजुरी मेळूंक कितें करूंक जाय तें सांगता. तर ह्या वेळार आमी सगळीं जेजू मुखार आसाव. तर वो थोडोसो वेळ ओगीपणान आमी आमच्या अंतस्करणांत वचुया. आमी जेजू पासत आमच्या भाव भयणां पासत कितें करूंक शकतात आनी कशी परी आमची मजुरी देवा मुखार आमी मेळोवंक शकतात ताचेर आमी नियाळ करुया. गरजेच्यो 4 वस्तू आमी आमच्या मनांत दवरल्यो जाल्यार आमी खरेंच आमची मजुरी मेळोवंक शकतात आनी देव आमकां मजुरी दिल्या शिवाय केन्नाच रावचो ना. पयले सुवातेर आपलें न्हय पूण क्रिस्ताचें जिवीत आमी जिवोवंक जाय. संवसारी न्हय पूण सर्गीचे वंत्रे काळजांत बाळगूंक जाय. आपलें न्हय पूण पेल्याचें आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत चिंतूंक जाय. आपणाक
थेवे न्हय, पूण देवा मुखार ग्रेस जावंक आमचो आवडो जावंक जाय. तर ह्या वेळार आमी गीत गायतले D6 आनी आजुनूय जेजू आमकां कितें सांगता ताचे नियाळ करून तें आमी गोठ मनांत आनी काळजांत रिगोयतले D6. व्हडली आमी सगळी सर्वेस्पराची भुरगीं जेजू भावसो मेस्ताचो ताचो बाबा पूय आमचो कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितले सांगता म्हाका पावले एकूच काण आमच्या आत्म्याक एकूच मोग आमच्या काळजांत एकूच जीव आमचे सवे सोमेस्ताक देवा रुपणे कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितले सांगता म्हाका पावले. कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी कोत्तात तितले खरेंच सांगता म्हाका पावलें.
हेच जेजू आमकां जोण एकल्याक आयज सांगता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, मनीस एक जुवो न्हय. हेच खातीर दर एक मनीस दुसऱ्या लागीं केदना ना केदना कितें ना कितें तरी मागताच. जर एक भुरगें आपले आवय बापाय लागीं मागता, वो वावराडी धोनया लागीं मागता, वो इश्टा लागीं मागता, जाल्यार तोच मनीस देवा लागीं मागूंक कित्याक फाटीं उरता? कित्याक मनीस आपल्याक मागणें करूंक कळना अशें म्हणटा? मागण्याचो अर्थ आमी नकळत काय? तर ह्या वेळार आमचें काळीज मन उक्तें करून आमच्यो कांय गरजो आमच्या जेजू फुड्यान घालुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो व्हडल्यान जबाब जावचो ना, पूण आमी शांत रावून वोगेपणान मागतले. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजू भाशेन दुसऱ्या तांय हुस्को दाखोवंक आनी सेवा चाकरी करूंक तांच्या पासत मागुया. थोड्याच दिसांनी नवो सरकार आमकां मेळटलो. निवडून येतल्या आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेक प्रिती मोगान आनी सेवेचें मन आपणावंक तांच्याय पासत मागुया. आमच्या पिडिवंत आनी कोश्टवतेल्या भाव भयणांनी जेजूचेर नदर मारून आनी तांकांच एकवटून जिविताक फुडें करूंक तांच्या पासत मागुया. आमच्या कुटुंबांनी ओदीक करून तरणाट्यांनी जेजूचो ताळो आयकूंक आनी दुसऱ्यांची सेवा करूंक तांच्या पासत मागुया. आयज हांगासर हाजीर जाल्ल्या आमा भाव भयणांनी आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान जेजूचे खरें गोवाय जावन आपली फावो ती मजुरी मेळून घेवंक आमच्या पासत मागुया. शापाय शामायक आनी जाणट्यांक तांचे फामिलींत मान आनी मोग फावो करूंक मागुया. भुरग्यांक आशेतोल्या कुटुंबाक देवाच्या आदारान भुरग्याचें देणें फावो जावंक मागुया.
वायट व्यसनाक सांपडल्यात तांकां जेजूची मोजत मागुया. आमचीं घरचीं मरून गेल्यांत तांकां सासणाचें सूख मागुया. भुरग्यांचें इस्कॉल निकतेंच सुरू जालां तर तीं गिन्यानान वाडूंक आनी बऱ्या भलायकेन उरूंक तांच्याय पासत मागुया. ह्या वेळार आमच्या मनांत जी खासगी मागणी आसात ती आमी जेजू फुड्यान दवरुया. देव आमकां आमच्या पेल्याताय मेळटा. जें आमी आमच्या पेल्याक करता तें देवाक पावता आनी नेमलेल्या वेळार आमची मजुरी आमकां देवा कडसून मेळटा. हें आमी आमच्या काळजान खोल रिगोवन दवरुया. आनी सगल्या भावार्थान आनी विस्वासान आमी दिमे घालून ह्या वेळार जेजून शिकयलेलें मागणें मोगान करुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.